पयलींच हागे सरपंचान डायरेक्ट लोकांक सांगिल्ल्या 2 वर्सांक डेव्हलपमेंट झिरो म्हूण. हाजी सारकें आनी दुर्दैव ना. ही पंचायत जी आशिल्ली ती रिमोटाचेर चलताली. थंयच्यान रिमोटाच्यान थंयच्यान मॅसेज येताली, हांगा पास ऑन जाताली. हांगा मिटिंगेक कितें जाता तें कोणाक पडून गेलें नाशिल्लें. जेन्ना आमी 3 जाण भायर आशिल्ले ताणें सुद्दां सांगलें बाबरे सगळें बसून करया, सगळें उलोवन करया म्हूण. जाल्यार सुद्दां डेप्टी सरपंच पालो आमी 4 जाण आमगे मेजॉरिटी आसा, तुमी गेले म्हणटा लायक. जेन्ना ही उतरां उलयलीं तेन्ना हांवें एकदां सांगलें पळय चित तुजी परिस्थिती तीच जातली म्हूण. आनी तीच परिस्थिती ताची केली. ताका ताणें सांगलें जानेवारी लागील तें ताका सांगपाक तुका सरपंच करता म्हूण सरपंच करता म्हूण. आज पासून केलो ना. आज तो ताका सांगचो आशिल्लो जिल्हा इलेक्शन जावनय तुका सरपंच करता म्हूण. पूण ताणें जें डिसिजन घेतलें हांव ताका सपोर्ट करता. ताका विचार हांवें लास्ट दसरे पयलीं ताका सांगिल्लें तूं ह्या वटेन यो तुका सरपंच करता काम करया म्हूण. जेन्ना झिरो डेव्हलपमेंट म्हूण जेन्ना एक सरपंच ग्रामसभेक सांगता ताचे सारकें आनी दुर्दैव ना. आमकां लोकांनी हें केलं कितें तुमी आनी कितें पंचायती कितें आसा काय म्हूण रिजायन जाया म्हूण. त्या खातीर हें एक्शन आमी कितलें सांगलें हें करया म्हूण. लास्टाक तें एग्री जालें आनी आमी आज रिमोट म्हूण तो भायर उडयला. तो लोकल आमदार तुमच्या हितून पंचायत पॉलिटिक्सान इनवॉल्व जातालो? ऑफकोर्स तुका जेन्ना जे मनीस जेन्ना एक पंच मनीस रेजोल्युशन घेता ह्या हांगसान त्या हाजे कडेन म्हळ्यार रोड जावपा जाय तें सरपंच सांगता हें घेवपा मेळना म्हणटा. आनी हाजे सारकें दुर्दैव कितें उरलां. एक पंचायत जेन्ना व्हर मिटिंगेक सांगता हें रेजोल्युशन पास कशें घेवपा मेळना म्हूण खंयच्या कायद्यान सांग म्हळ्यार ताका खबर नासता. चड उलयलें जाल्यार रडूंक कळटा. त्या खातीर जेन्ना बायल मनीस सरपंच कदेलार बसता ऑपोजिशन तूं कितलोय आसलो जाल्यार तुवें सुत्रायेन उलोवचें पडटा. नाजाल्यार तुवें कितलेंय बरें उलयलें जाल्यार सुद्दां तुका गुंडे धरता कित्याक तुवें बायल मनशां इन्सल्ट केलो म्हणटा. पूण तें कितें करता तें कोण पळयना. त्या खातीर आमी तोंड धांपून उगी रावताले आसूं. आमी वेल्यान इतली सुद्दां सांगलें आमी ऑपोजिशन आमी जें कितें आमगे वायटपणां तें भायर दवरया. गांवचो डेव्हलपमेंट करता आसतना हे कदेलार बसता आसतना आमी सगळीं एक जावया आनी करया. निग्लेक्टेड तेन्ना हें जावपा येना. जेन्ना आमी क्लासाक आमी ताजे बरोबर आसतना कितलें सांगलें ताकाय सांगलें. ताणें तें मनार घेतलें. तोय म्हणटालो आसूं चलोनी पंचायत नाका आमकां कित्याक लोकांक कळनी म्हूण. लोकांक आज कळ्ळें आज खंयचोच आमगे पाड्डे गांवचो म्हणना तुमी उडयलें तें वायट केलें म्हूण बरें केलें म्हणटा. इतली ते कित्याक न्हिदिल्लें काय खुशी आहा तुमी लोक सा हॅप्पी. आमगे इंटेंशन हे उलत्या हातूंत डेव्हलपमेंट कसो करपा येतो गांवांत. ताणें पळय तो झिरो म्हूण सांगला तो आमी झिरो आसतो 10 हाजेर तरी व्हरून दाखयतले. हें आमकां बसता आसा. तुमचें नांव कितें? दीपक कनगटे. लास्ट 25 वर्सां जालीं हांव पंचायतीन. आमी पयलेसान तिगांनी BJP आहली आनीक आमी चड फोर्स करना बाय राजेश्रीक. ते आपल्या खुशेन येयलो आमकां. तेणें 3 वर्सां पासून पळयलें थिंगा कितें डेव्हलपमेंट जाता. डेव्हलपमेंट जायना म्हणून ताणें आमकां येवन सांगलें की आमकां आपूण जॉयन जाता की BJP गेल्यार आपल्याक कितें फायदो आसतलो कित्याक CM आमगेलें काम करून दितलो. जे भाशेन आमगेलो बाबा एक्स MLA आसा तेणेंय सांगलें जर तर पॅनल आमगेलो गोट करीत BJP सायडीच्यान करीत जाल्यार आमगेलें मुखार फ्युचराक काम जावपाक शकता. ऑलरेडी आमगेलो 3 वर्सां काबार जालें. आतां आमकां फक्त 2 वर्सां मेळटा. हे 2 वर्सां भितर आमी कितलो डेव्हलपमेंट करपा जाता आमचे कडेन तो आमी करून दाखयतले CM आदाराचेर. ओके थँक्यू.